पयल सुवातेर मुखेल खबरो आयकाय. तामिळनाडू इरमा गोंया येयलोलो सेर्मा भाशेन, पूण गोंयच्या काँग्रेस वाल्यांनी सेर्मा सांगील फिरंगे भाशेन. आयतो दिसांनी ते पाद्री गे सेर्मा काबारू जायना म्हूण हाटलें आसा हात उबान घडयाळ दाखयलें. येण मरे उरलो सेर्मा म्हज नांवान सांगिलो. भाजपाल्या दोतरान उरलो मिनिस्टरा फोटो बरे भाशेन मेजार मांडून बोट लायन इन्ना मिना मायना मो म्हणपाक कोमेस केलां. गोंयकारांचो मूय मेल्याय रे, जाग जाय जाग जाय. म्हजें नांव लांप्यांव आनी हो गरम गोंयकार घेवन येयलो तुमकां गोंयच्यो आनी सगल्या जगाच्यो खबरो शास्ती भाशेन. आतां पुराय खबरो आयकाय. तामिळनाडू तो आदल्या तेंपार व्हडल्या हाडाचो पोएट्री बरयता त्या नांवान एक मनीस गोंया येयलो. तो खंय काँग्रेसा इनचार्ज आनी गोंयचे सितिहासांव चॅक करपाक येयलोलो. तो काँग्रेसा बारके एरबेल आसतो आनी तेगे बाकी नासांव तेका मेळोन तेजे कानाक कितें तरी गुडूं गुडूं केलें आनी तो पावणो नाकांतल्यान धुंवर काण पांय दोडायन पोत्तून गेलो वचोन ते इटालियन लेडी सांगत म्हूण गोंयांक एक केसो नाच कोताय ते. तामिळनाडू इरमांव तुका गोंयचे काँग्रेसाच्यो केसो फुगड्यो घाताय त्यो लांप्यांव सांगता. फ्रँकलीन रोजवल्ट म्हणटाय ते अमेरिकन प्रेजिडेंटान एक फावट म्हणलो खंय, The only thing we have to fear is fear itself. ते भाशेन आतां लांप्यांव म्हणटा, The only fear Goa Congressman should have is Goa Congressman itself. तो लुंगी माता तो प्रायम मिनिस्टरान पासून एक फावट म्हणलो मरे, काँग्रेस पार्टी काबार करपा भायल्या मनीस नाकाय, काँग्रेस पुरवो. तूं सांग म्हाका, कुछ ना तरी चडो रांदपी आसो तूं, ते शिस्तो आनी सगल्यांनी मीठ घायल्यार कितें जाता म्हूण जाणाय तर तुमी. गोंयच्या लोकां मरे एक तेंपारू काँग्रेसा पार्टी मातशें सॉफ्ट कॉर्नर आसलोलें. देव बरें करून तें सॉफ्ट कॉर्नर आसलो त्यात काँग्रेसा अधिकाऱ्यांनी लिबर करून उडयलां. ती पार्टी अशी वायट न्हू रे, पूण तितून रांदपी चडो जाले. सेंटराकू भाजपाल्या पार्टीसून बाकी बुरांटे सगळे एकठांय जायन एक असोसिएशन तयार केल्लें आनी तेका इंडिया म्हूण नांव दिलोलें. म्हणजे Indian national development inclusive alliance. आनी तेणी निश्चय केलोलो सगळे कडेन एकमुखाक जगण आसतना बरे भाशेन एकठांय जायन एलिसांवां भाग घेतले म्हूण. गोंयांकूय तेणी तेंच केलोलें आनी एकमुखाक झगडणें कित्याक काँग्रेसा दुसरें आनी कित्याक जाय तरी झगडपाकू तेच पुरो. तें इंडिया म्हूण एनावन्स केलें ते दोणां बाकी पार्टी खबरो सोड गोंयचे दोनू सिटां काँग्रेसा ते एक जाण उबे जालोले. आनी आतां आयकों येयलें ते प्रमाणे आनी दोग जाण हुफडेताय खंय. आनी तेका लागून तो तामिळनाडू इरमा गोंया येयलो सेर्मा भाशेन, पूण त्या गोंयच्या काँग्रेसमॅनान सेर्मा सांगील फिरंगे भाशेन. आनी दुसरे वाटेन मग ते भाजपाल्या पार्टी बरी जाणां आनी तेका लागून ती भितरल्या भितर आसन मुरगडटा. ते म्हणटाय तूं खंयचे पार्टी टिकेट घे आनी जीक जीक तरी भाजपाल्या पार्टी यो. तुमकां उगडास आसा आदीं सद्दां आयतरा सकाळीं मिस्सा वचपा एक बोल ते भाशे चाल आसलोली. चडशे इगर्जे आनी कपलान दोनू मीस जाताली आनी थोडे इगर्जेन तिसरें मीस आसल्यार इंग्लिशीन जातालें. पूण आमगे कपलान दोनूय मीस कोंकायनी आसताली. आमी मरे मिस्सा वचपा आदले सांजेर कालसांव होमसा फेर मानदवताले आनी तेच भाशेन काडे मातशे पॉलीश करून दवरताले. सकाळ फुडें उठून च्या वो नास्तो कोन आसतना मिस्सा वयताले. खंयचे इगर्जे कपलां बसपा मांडावळ कितें काय कोन हे भाशेन आसताली. आल्तराचे पाद्री तेजे दोनूय सायडी मिसाची दर कोताय ते भुरगे आनी एक वाटेन त्या सायडी देरां कोणा दिसता पोंडा थिंग साकिस्तांव उबो आसतालो. मागीर एक सायडी सगळीं दोन तीन भुरगीं आनी तेजे दुसरे सायडीन कांतार करपी. तेजे उपरांत दोनूय सायडीन देरांको एक एक बांक आसतालो आनी तेजे सगळे दादले बसताले. मोदें सगल्यो बायलो बसताल्यो आनी हाटल्यान एक दोन तीन बांकाचे दादले बसताले. इगर्जे दारवंड्या कडेन आनी भायल्यान त्या मिसां हेच पारा येताय ते उबे रावताले. आनी एक फावट मरे शेरमांव लांबो जायन काबार कोना माय हाटल्या हात वयर काण पाद्री घडयाळ दाखयलें. सायबा बोगोश हेण कित काय म्हळ्यार उरलो शेरमांव म्हज्या नांवान सांगिलो. थोडे हाटल्या मरे ती जेफनात कांतार करपी बायलो कित काय करून सगल्यांक हरसान ती म्हणटाली. आनी तेंगे कांतार कितक म्हणप तरी सारकी चंच बाये भाशेन दिसताली मरे. आवय तेंगे कंकायनी आनी एक भाशेची आसताली चूचे काळच्या सारके जाली केस चोरी. आनी आयतरा सांजे लिमिटेड लोक येतालो आनी इगोर्जेन कांतार म्हणपी स्पेशलिस्ट कोण आसना म्हूण तेका लागून ते पयल्या म्हूण आमकां भुरग्यां तुज्या गायनाच्या जेल्या वयले पयले पानार कांतार आसता ते इल्ले मिसा तेंच कांतार चरयताली. आनी तें कांतार मरे इल्ले मिसा आयकून आयकून म्हाका केस जेम येताली. पूण एक वाटेन ते मेस्त्री भिरांत दिसताली कित्याक तो जेमले रोखडी रेपका बडी आमच्या होडयेर मातालो. मी सातरी सगले तरणाटे बेग बेगीन घर धांवताले आनी टेप रिकॉर्डर ब्लास्ट करताले. बॉनी एम आनी आब्बा गे कांतरां फेवरेट आसतालीं. केन्नाय मरे तो टेप रिकॉर्डर कोण बंद पडटालो. मागीर तो इजेक्ट बटन चिडून कोण लोडू ती घुसपोलो टेप भायर काड पडटाली आनी एक पेन्सील घेवन गुणायन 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 ती टेप पोत्तून कॅसेटी भितर घालची पडटाली. ते टेपी मरे दोन सायड आसताले, ए आनी बी सायड. एक एक वदां अर्दी वरभर रेकॉर्डिंग केलो आसतालें. तो स्टिरियो सारको गाजयन नस्तो करून मागीर बाजरां वयताले आनी पयलीं ते टायम्स ऑफ इंडिया घेताले कित्याक आयतरा तेजे मदें 2 पेज्यो फूल कलर प्रिंट म्हूण येताले. पेपर हांक्या मान मागीर आकारिका वयताले आक घेवपाक. आक रे तुमी आक चोयताय म्हज्या तोंडाक आक म्हळो खबर ना गाये मास रे. एक किल तें आग घेवन मागीर नुस्त्या बाजारांत चोवपा वयताले. ती नुस्तेकान्न मारे कशें मरे सारकी भितर मतीची नुस्त्या पांट्याचे हड्या गुडक्याचेर आनी उसरे हड्या गुडक जाता मदें तेजे वयल्या नुस्त्या गात्री मागीर तो वांट मोट्या दिसपा जाय म्हूण. एक फावट मरे हांव सारको धाकटो आसतना मायन म्हाका 4 आण्या कॉयन दिलो आनी म्हळें बाजारांत वचून ताल्ले हाड म्हूण. तेदो मरे प्लास्टिका पोती नासलोली नुस्त्या गेल्या ते व्हडले सायला पानां घुसपायन दिताली. हांवें ते 4 आणे काण नुस्त्याक आनीक दिले आनी म्हणलें म्हाका ताल्ले जाय म्हूण. ती म्हाका अशी चोयन म्हणूंक लागली 4 आण्यान तुका हांव आख्खें पांट दिता म्हूण. हांव कितू खुशाल जालो तरी आख्खें पांट मेळटा म्हूण. तें ताल्ल्या पांट घराको घेवन गेलो. भितर सोता मायन कपलार हात मान म्हणलें सायबा बोगोश हें कित रे म्हूण. हे इतू ताल कित माडां सारी घालपा हाडल्या ही म्हूण तापोवन काड म्हाका. आस्तेच पांट घे आनी बाजारां वच आनी पयलीं पोत्तून दी आनी ते सांग एक वांट जाय म्हूण आपणाक. तें पांट घेना बाजारां गेल्या ती नुस्त्याक हाडून गायब मरे थिंगाची. परतून तें ताल्ल्या पांट घेवन घराक येता म्हळ्यार हांव सामको तें नुस्त्या उदका आंगार गडोन भिजोन थाप जालो. घरा उमराक पावता मायन म्हळें भितर सरशी खबरदार म्हूण. मागीर भितर वचोन हातीन राजा आनी तांब्या कोड्स दीन म्हळें जाप काणासतो सोमतो बांयचेर वचोन न्हांवपाक लाग. अरे कित सांगोच तुमकां हे दिसान खंय तो भाजपाल्यान दोतोर पोरतून रिंगा रिंगा रोजीस पोएट्री म्हणपा लागोला आनी तेका लागून सगळे तेगे मिनिस्टर खंय बोटां नाकटां चाबोंक लागले. आतां गोमत चोवपाची हो खंयच्या मिनिस्टरा बोंकार खोंट मारतो तो. एका लागून मुस्तर सगळे मिनिस्टर कॉलेज जायन ओगे गोट्यान हात लेंवताय. एशें गेल ते सोमना पेरगांव पडलो केळशी एक होटलां 12 जाण बैल एकठांय जालो म्हूण आनी देंपर जात म्हळ्यार खंय 18 जाण जाल्ले. जाल्या होटला बायल टॅक्सी वाले म्हणटाले खंय जाय त्यो गाडयो येताय आनी वयताय म्हूण. पूण हें खंय जाल्या तें मरे आदलें एक नाटक आसलो ते भाशेन तो मी नावेच म्हणटाय मरे हे सगळे. तेश म्हळ्यार मरे थिंग कोण फकाण कोण सांगताले कोंब्यान खंय देंपरां वयलो साद गायलो सांग पेद्रो नेगो म्हूण. हेंक मरे भिरांत आसा पूण लज ना. येसो तो मोरमुगांवचो आमदार काडे मिना खातोर येसो जायन तोंड आंकडें गोट्यान आसा. ते खंय भाजपाल्या आंगणा भितर सरल्यार मिनिस्टर कोतो म्हूण सांगलोलें आनी तें कोण आसतना भाजपाल्या दोतोरान खंय फोटोवपाक एक धाकटो तोंडाक गुड दिलो आनी ओगो गोटे जाल्यार चोवपाक ट्राय केलोलो पूण तेणें शेंप हालोवना आनी वयल्या रागान मुखावेल सोंडी दांत दाखयले. ते मडगांवच्या आमदारान सगळ्यांक सोपूत घेवपाक लायलो तेणें देवाकूय फोन करपाक सोडला. तो म्हणटा कितू तें पूण तेंचें रेकॉर्डिंग आयकपाक काय म्हूण. स्वर्गा वयल्यो सगल्यो लायन्यो कामांत गुंतल्यात म्हूण तेगे आतां जेच सुम्या जात तें चोया म्हणपा टायम पावला. हेंक लागो मरे आतां तो भाजपाल्यान दोतोर हूंय एम बयरा भाशेन येस तेश पासय माता आनी वळख आसता चिंतना पळा आनी तेक लागो आनी आनी उपाय ना म्हूण तेणें खूंय सगले उरलो मिनिस्टरां फोटो बरे भाशेन लायनीन मांडले खूंय मेजार आनी एक एकल्याक बोट लायनीन ना मिना मायना मो म्हणपाक कोमेस केलां. कितें कोत्ताय रे बाबा येश केल्या बोंबोय पावताय. बरें रे दसरे मुंगडारा मेड्या गरम गांयकर आनी गरम जायना पयलीं संपयत मुगे काणयो. मोग आसूं. This is Lampiao signing out म्हळ्यार आवट.